देव बरो दिसते तुमकां सुमेस्तांक सगळी पृथ्वी निराकार अंधकारांत आणि थंयसर रिती आसली आणि तो वळ देवान म्हळें उजवाड जावं दी आणि हर एका उतरा वरवीं देवान सगळी सृश्टी रचली मनशाकी रचलो आणि मनशाक रचून ताणें ताचो स्वास ताचे भितर फुंकलो आणि तो जिवो जालो देवाक पळोवंक लागलो देवाक अनुभव करूंक लागलो देवाच्या लागीं तो सरूंक लागलो देवा सांगता तो चलूंक ताणें थंयसर सुरवात केली पूण देवान आडवारलें ते फोड ताणें केलें देवाच्या शब्दाच्या विरोध तो गेलो आणि ताचो आत्मो ताणें होगडायलो ताणें मरण अनुभव केलें आणि जेजू आज म्हणटा तुझ्या कुडी वरवीं मनशाच्या कुडी वरवीं की तेंच प्रयोजन ना बगर आत्मो जीव दिता आणि म्हजी उतरां तुमकां जीव आणि आत्मो हाड दितात म्हणून सांगता वय आदाम जें कितें होगडायलें ते जेजू क्रिस्तान फाटीं दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो दुसरो आदाम जावन तो आयलो मात्र न्ही ताची उतरांच आमकां जीव दिवची जावन आसात कित्याक शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मदें जियेलो आणि आम्हा सर्वां पसत ताणें तसो प्राणच दिलो म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवन म्हणून ताची कूड खातर खावंक आमकां सांगू ना बगर ताची उतरां समजून जें कितें ताणें त्या कुर्सार केलां तें समजूंक ताची उतरां आमकां गरजेचीं जावन आसात ही जावन आसा शुभ वार्ता आणि ही शुभ वार्ता कोण बोवार्थ दवरता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा आणि तो ससनाक जियेता वय असली उतरां थंयसर आसल्या धर्म पालन करतल्या कोणाकी अर्थ जावनात आणि ती मानून घेवंक जावनात आज आमी धर्मांत रावन हें कितेंय समजूंक आमकां साध्य ना आमच्या संवसाराच्या जाणवायेन आमकां हें समजूंक साध्य ना देखूनच सांगलें मनशा वरवीं कितेंच जायना कुडी वरवीं कितेंच जायना कुडीच्या सैमांत ही उतरां आमकां अर्थ जायनात बगर खेदाळा आमकां देवाचो आत्मो अर्थ करून दिता थवळ मात्र आमकां जेजूक जाणा जावंक जाता आणि जेजू विचारता शिसांक तुमी म्हाका सोडून वेतात गी धवळ शीस म्हणटात सोम्या आमी खंय वसूं सोम्या पेद्रू म्हणटा हांव खंय वसूं तुजे लागीं आसात सस्नीक जिवीत दिवची उतरां वय भाव भयणीनो असलो भावार्थ आमचो जायचे आणि ही उतरां आमकां समजचे जाल्यार ताच्या पवित्रत्म्याची गरज आसा शब्दाची गरज आसा जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आज ह्या कुडी पासत न्ही भागर आत्म्या पासत म्हणून आज आमकां जेजू स्पश्ट करून दिता सस्नीक जिविता पासत देखूनच सस्नीक जिवीत म्हळ्यार ताणें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें जावन आसा आणि ह्या जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक ही दैवीक उतरां आमकां देवान फावो केल्यांत ती उतरां आमी नियाळ करून ताच्या प्रेरकत्म्याक जोडूंक देवान आमकां हें फळ दवरलां हें सस्नीक जिविताचें फळ तें उतार जावन आसा आणि दैवीक उतार आमकां ससनाक जिवंक प्रेरण जावन आसा आमेन